खंयचोय ते दोगी जाण स्ट्रेंजर्सच आसता, बट जेन्ना जेन्ना हें चालू जाता, एक्टींग चालू जाता तेन्ना तेन्ना ती हळू हळू वळखवपाक लागता आनी देन मागीर सगळें सेट जाता आनी तेंचे सेट जाता, तेंची सेट जायना म्हणजे ते केमिस्ट्री सेट जाता न्ही फॉर दॅट. हय, मागीर तेमी रोल इजिली करपाक पावता. जेन्ना म्हाका प्रायज मेळटालें तेन्ना सगळे जाण ताळे वाजताले, बट जेन्ना म्हाका प्रायज मेळनाशिल्लें न्हू तेन्ना ते ताळे वाजताले कित्याक दुसऱ्याक तेंचें अशें म्हणणें आशिल्लें की तुका प्रायज मेळ्ळो हें तेंचे कॉम्प्लिमेंट्स, हे तेंच्यो ताळयो हे प्रायज मेळटले कॉम्प्लिमेंट्स. जेन्ना तुका प्रायज मेळना न्हू तेन्ना तूं खरें जिखलें, कारण तुवें तें वचून परफॉर्म केलें. हेजे इतले चड अशें हेजे इतली बरी थिंग आनी कांयच ना. Namaste everyone and welcome back to another episode of 3XP. Someone said that theatre artists are true artists. Having said that, we have someone whose acting emotes emotions. She's a theatre artist and her observation skills are god level. On this episode, we talked about Goan Theatre, we talked about theatres, we talked about what elements are taught when you take admission for theatres, and much more. So what are you waiting for? Let's dive in. I'm your host Kunal Raj and you are listening to 3XP. Enjoy. So welcome Sayukta, welcome to the podcast. So she is an artist I know for the last 2 years and here we meet for the first time. So anyways, how are you? आय एम गुड. इतलो पावस पडटा तरी आसतना हांव बरें आसा आनी अलॉंग फ्रॉम काणकोण आयलां. Yes, I think people are traveling from long to speak here. येस. I am honored. They come on, they reach on time as well, before time. Like त्रास घेता लायफान खूप त्रास जाता तुका? ना. So are you a travel buddy or you are someone who likes to stay at home? Because you don't like, I think, meeting people, right? या Yeah. तुका कशें कळ्ळें? एक्चुली Experience. ओ माय गॉड, एक्चुली तशें लायक जाता म्हाका भोंवपाक, बट म्हाका न्हू मोशन सिकनेस आसलो. आनी जेन्ना हांव न्हू पेनजीम आसतालें म्हणजे कॉलेजीन वयतालें, कला अकादमीन आमची कॉलेज आसलेली न्हू, तेन्ना अलॉंग फ्रॉम काणकोण टू म्हाका पणजे वयस पडटालें आनी 2 वरांचो ट्रॅवलिंग आसताली. सो कितें जातालें, जेन्ना सोंग सोमारा बसीन बसतालें आनी तेन्ना पणजे पावता म्हळ्यार सामकें जाम जावप आनी म्हाज्यान न्ही तकली जड जावप किंवां आनी कितें जावप, अशें करून म्हाका खूब प्रॉब्लेम जातालो. बिकॉज हांव म्हजें जें कितें म्हणटा तें स्कुलींग आसा किंवां हायर सेकंड्री आसा ती सगळें म्हाजें हांगाच काणकोणाकूच जालें. सो थंयच्यान केन्ना भायर वचूंक पावलेंच ना. म्हणजे कॉम्पिटिशनाक वयतालें बट तें केन्ना 1-2 दिसा खातीर, 1-2 फाटी. सो तेका लागून म्हाका चड त्रास जातालो. बट जेन्ना मागीर 1 मंथ 2 मंथ जाले तेन्ना मागीर म्हाका संवय जाली, मागीर म्हाका त्रास जायना जाले. बट मागीर हांव हॉस्टेलान रावपाक लागलें. Now at present, आता आसा motion sickness? ना, आतां मोशन सिकनेस. Please don't take her for long rides. She has motion sickness. Please. Yeah. Better you go to her place directly. बाईक राईड पसंद आहे. हाँ. Even I have a bit of motion sickness. कभी. Yeah. And you are a theatre artist, right? So how has been your journey till now? Like कशें चालू आहे? चल्ला तें बरें चल्ला. हां. मिन्स म्हाका एक कशें दिसता की हांवें खंय तरी थिएटर चूज करून सगळ्यात बरें असो म्हजो, म्हणजे थिएटर चूज करपाचो म्हजो सगळ्यात बरो डिसिजन आसलेलो. कारण थिएटर चूज करून हांव स्वताक कितें तरी वळखूंक शकलें आनी हांव कितें तरी करूंक शकता हें म्हाका एक म्हाजो म्हणटा तें सेल्फ कॉन्फिडन्स म्हाजो चड बिल्ड जालो. म्हणजे एट द एज ऑफ 3 पासून म्हाका न्हू थिएटरान आवड आसा आनी हांगा आयलें आनी हांव कितें तरी करपाक शकता, कितें तरी करून दाखोवंक शकता, हो म्हाका कॉन्फिडन्स आयलो. So before we go deep with the other questions, why not start with the intro and then we get the conversation rolling? Okay, so I will try. First of all, I tried to be myself. म्हाका न्हू हांव जावन लायफ जगपाक जाय अँड आय एम व्हेरी पॅशनेट अबावट माय ड्रिम्स. म्हजें कितें करपाक जाय पळय न्ही तें इजिली मेळचें ना जो पर्यंत हांव हार्डवर्क करिना. हार्डवर्क म्हणटा, स्ट्रगल म्हणिना बिकॉज आय एम नॉट अ नाया पांडे. ओके, सो स्ट्रगल म्हणिना. सो हार्डवर्क जेन्ना खंयच्याय गोश्टीक आमी हार्डवर्क करपाक लागता न्ही तेन्ना तुका ती खंयचीय गजाल बरे बेगीन मेळटा. हार्डवर्क करतगीर ती गजाल तुका बरे भशेन मेळटा किंवां बरे भशेन तूं ती आपणावपाक शकता. So theatres versus acting, which one do you feel is, in acting in front, I mean the movie acting, which you feel is the easy or the difficult one? एक आसता की खूब जाणांचो मिसअंडरस्टँडींग आसा की थिएटर एक्टींग आनी मुवी एक्टींग आसा ती दोनूय वेगवेगळी आसा. एंड दोनूय वेगवेगळी. बट न्हू थोडे जाण कितें करता की थिएटर एक्टींग आसा ती
खंय तरी चड लागता आनी मुवी एक्टींग खंय तरी कमी लागता अशें आसता. बट म्हाजें पॉयंट ऑफ व्यू कितें की दोनूय जे आसा पळय थिएटर एक्टींग जावं किंवा मुवी एक्टींग जावं दोनूय एक्टींग आसा त्यो आपआपल्या जाग्याचेर सारकें आसा. लायक थिएटरानूय ज्यो टॅक्निक्स यूज करता ज्यो कितें स्टँट यूज करता त्यो तेंच्यो वेगळ्यो आसता आनी थिएटरान ज्यो आमी यूज करता त्यो वेगळ्यो आसता. सो डिफरन्स आसात बट एक्टींग इज एक्टींग. पळय आतां थिएटरान आमी जेन्ना एक्टींग करता जेन्ना खंयचोय प्ले चालू आसता तेन्ना ऑडियन्स आसात ते मुखार बसलेले आसता आनी ऑडियन्स डायरेक्टली इंटरेक्ट करतात परफॉर्मर्सा कडेन. बट जेन्ना ड्रामा कितें तें मुवी चालू आसता तेन्ना तो प्ले किंवा कितें तें मुवी आनी डायरेक्टरान ते सगळं सेट करून दवरलेले आसता. कट्स आसता ते सगळं ते एक बाबा एक ती फिल्म कशी चालू आसता. सो बट थिएटरान अशें आसना. थिएटरान सगळें आमकां बाबा आतां सगळें चालू आसा जाल्यार डायरेक्टरीन म्हणपाक शकना ओके कट परतून कर अशें म्हणूंक शकना. हांगा जें चालू आसा तें चालू फ्लो में सब कुछ करना. डायरेक्टर को काटना रहेगा वो शो के बाद काटेगा. हाँ मतलब कुछ अच्छा नहीं हुआ तो बाद में. बिकॉज पीपल से दैट थिएटर में एनर्जी ज़्यादा डालना पड़ता है तो वो ज़्यादा डिफिकल्ट है. सम पीपल से नहीं मूवी इज अ बिट डिफिकल्ट सो दैट्स या आयकलां हांवें मतलब आनी न्हू लोकांचो होय समज आसा की मुवी बरी मुवीन सगळें इजी आसता. बट न्हू आमी खंयना पळयतात न्हू की जेन्ना चड अशे जे मुवी एक्टर्स आसात ते थिएटरानूय आसात. लायक आतां मराठी थिएटरान सांगता तुमकां हांव भरत जाधव म्हणून एक एक्टर आसा जे थिएटरानूय तितलेच फेमस आसा आनीक मुवीनूय तितलेच फेमस आसा. सो तेमी बॅलन्स करूंक शकता जाल्यार आय डोंट नो ऑडियन्स कित्याक हें करपाक शकना. बट दोनूय खंय तरी सगळें सेमच आसता इन म्हाजे पॉयंट ऑफ व्यू. संयुक्त पॉयंट ऑफ व्यू इट इज सेम रायट. सो कितें आसल्यार तेका मॅसेज करपाचें. ओके सो तूं आतां थिएटर एक्टींग करता पळय वॉट इज समथींग मायन्यूट थिंग वीच यू लर्न इन थिएटर्स. लायक फॉर एग्जाम्पल आय वॉज टॉकिंग विथ वन गेस्ट शी टोल्ड इन भरतनाट्यम यू हॅव टू लर्न थियरी right which people don't know. So in your theater acting what is minute thing what people don't know, what things you learn over there? Okay आतां जेन्ना हांव कला अकादमीन शिकता म्हणून कोणाक सांगता न्हू तेन्ना तो सांगता की फक्त हांव एक्टींग शिकता म्हणून समजता. बट एक्चुली हांव फक्त एक्टींग शिकना. एक एक्टर जावपाक जें कितें गरजेचें आसता तें शिकता. मिन्स आतां स्टेजीचेर आतां एक बाबा नाटक चालू जातलें जाल्यार फर्स्ट कितें लागता डायरेक्शन, देन स्क्रिप्ट रायटींग आसतली किंवा लायट्स आसतल्यो सेट आसतलो ह्यो सगळ्यो गजाली आमकां थंय शिकयता. मिन्स आतां खंयचोय कोणाक आतां लायट्सान इंट्रस्ट आसा जाल्यार तो लायट्स शिकतलो. ताका जर मेकअपान इंट्रस्ट आसा जाल्यार तो मेकअप शिकतलो. सेटान इंट्रस्ट आसा जाल्यार तो सेट शिकतलो. सगळें शिकयता फक्त एक्टींग शिकयना. कित्याक जाणा म्हजे रिलेटिव्ह सुद्दां म्हाका केन्ना केन्ना म्हणटा की तुका एक्टींग करूंक वाज येना कितें तूं परत परत शिकता. बट ना हिंगा सगळें शिकयता. सो एक ते फूल पॅकेज कशें घडोवन म्हणजे एक सगळें खंय फाल्यां तूं खंय तरी करपाक वयता जाल्यार तुका सगळें खबर आसपाक जाय. फक्त एक्टींग खबर आसपाक नजो. फाल्यां तुका जर कोणूय बरो ना एक तुजो लायटवालो बरो ना किंवा एक सेटवालो बरो ना जाल्यार तूं डायरेक्ट वचून ताका सांगपाक शकता न्ही बाबा तूं राव रे हांव करता. इतलो कॉन्फिडन्स आसपाक जाय. कारण कॉन्फिडन्स आसा तो हितून थिएटरान खूब इम्पॉर्टंट आसता आनी चड करून सेल्फ कॉन्फिडन्स. नॉट ओवर कॉन्फिडन्स. जेन्ना थिएटरान येता न्हू तेन्ना चिंतचें पडटा की म्हाका कांय कळना. म्हाका जेन्ना न्हू म्हाका कांय कळना म्हणून तूं थिएटरान येतलो न्हू तेन्ना तूं कितें तरी शिकपाक पावतलो ना जाल्यार यू कांट. सांगपाचें आय वूड हॅव टोल्ड यू टू सेट अप द लायट्स हांवें त्रास बेश्टे केन्नाचे हांव त्रास घेता आनी अनुराग विचारा इतलो त्रास गे. So as you mentioned different elements so final all the 4 years are all the elements taught or final year specific जाता. फायनल एरियाक स्पेसिफीक जाता. फर्स्ट आमकां म्हणजे फर्स्ट इयर टू थर्ड इयर आमकां सगळे एलिमेंट्स बारीक बारीक म्हणजे पार्ट करून शिकयले वयता. सेक्शन्स आसता म्हणजे फर्स्ट तर तेन्ना तुका कितें लायट सारकें करूंक शिकोवचें म्हणजे लायट्स एडजस्ट करूंक शिकोवचें ना. तेन्ना लायट्स म्हणजे प्रायमरी सेकेंडरी टर्शरी हे कलर शिकयतले. खंयचो कलर खंयच्या कलरान नाटक वयता खंयचो कलर नाटक कितें सांगता हें सगळें शिकयतलें. आनी मागीर तुका सेकेंड इयराक पावले तेन्ना तुका लायट सेट करूंक शिकयतले किंवा लायटी बद्दल आनी इन्फॉर्मेशन मेळटलें. थर्ड इयराक पावले तेन्ना आनी एडवान्स इन्फॉर्मेशन मेळटलें. सो पुराय थर्ड इयर म्हणल्यार पावता म्हटल्यार म्हणजे तूं कांय ना जाल्यार बाबा लायट तरी सेट करूंक शकतलो इफ यू आर इंट्रस्टेड. इफ तुवें ताका इंट्रस्टूच दाखयलो ना जाल्यार. वॉट इज युअर इंट्रस्ट बिसायड्स द एक्टींग एलिमेंट.
म्हाका एक्टिंगूय करपाक जाय. मेकअप म्हाका करपाक चड आवडटा. लायक जेन्ना कोणूय म्हणजे आमच्या प्रोडक्शना टायमार मेकअप जाता पळय न्हू, तेन्ना जो कोण मेकअप करता ताका हांव हेल्प करपाक वयता, कारण म्हाका आवडटा. सो आनी सेटाकूय म्हाका इंट्रस्ट आसा, देन कॉस्ट्युमाकूय म्हाका इंट्रस्ट आसा. आय थिंक ऑल सगळेंच करपाक जाय. In the present time where OTT been asa pay, that theater culture is dying, what people feel, and it is Yes, actually dying. yes. So what are your views? Is it affecting your? या मीन्स खूब कितें जाता की नेटफ्लिक्स किंवा आनी खंयचे जे OTT हें आसात, प्लॅटफॉर्म्स आसात, तेमी म्हयन्याक कितले तरी, म्हणजे म्हयन्याक आमी सबस्क्रिप्शन केलें 200 किंवा कितल्यांचे सबस्क्रिप्शन केलें की तांकां घरा बसल्या बाबा जाय ती मुवीज पळोवपाक मेळटा. म्हणून आनी लोक चड अशे भायर वचपाक सोदिना, भायर वचून हें नाटक पळोवपाक शकना किंवा सोदिना. सो बट थोडे जाण आसात जेंकां नाटक इतलें आवडटा की ते खंयूय आसूं, कितलेंय पयस नाटक आसूं, ते थंय वचून पळयतले. कारण न्ही तांकां एक ते आसता, एक कसो तरी तांकां ते पळोवपाकच जाय. ते आयज काल ते मनीस जाय जेंकां नाटक पळोवपाक जाय, जेंकां सिनेमा पळोवपाक जाय, तशे मनीस आयज काल जाय. बाबा तुका हांव अशें म्हणना की नेटफ्लिक्स पळोवंक नाका, नेटफ्लिक्सय पळया, बट खंय तरी बाबा जे बाबा आमचे इतले वर्सां पयलूसान चलत आयला, ड्रामा कितले केन्ना सान चलत आयला, ते खंय तरी बंद जावपाक नजो. फाल्यां आर्टिस्ट सगळे ओपन करून दवरतले, बट ऑडियन्सूच ना जातलो जाल्यार ते कशें चलतले. सो खंय तरी जाता, म्हणजे जी हावसफूल, म्हणजे पयलें कितें जातालें, खुबशीं जी नाटकां आसतालीं ती हावसफूल जातालीं, आयज जायना. मे बी मनीस आसा तो चड बिजी जाला, एज यू कॅन सी तुमी निधना 2-2 सो चड बिजी जाला. सो तांकां जेन्ना टायम मेळटा ते विकेंड चील जाता तेंचो, नेटफ्लिक्स एंड चील इतलें तेंचो हें आसता. सो खंय तरी ताका लागून थिएटरान वचपाक पावना, किंवा बाबा एक आसतालें पळय तें की जेन्ना कोणाक संडे किंवा सॅटर्डे आसतालो तेन्ना भुरग्यांक घेवन किंवा आपल्या वायफ फॅमिली घेवन सगळे जाण नाटकाक वयताले, तेन्ना थिएटरान नाटकाक वयताले. बट आतां तशें करिना, आतां घरा कडेन बसता, नेटफ्लिक्स एंड चील अशें जाता. You enjoy Netflix? तू पळयता? हय. But you But take कितले पळयना. like you when you watch usually कशें आसता, like for example if I watch, I hardly watch. ओके. As you said, time मेळना म्हाका, Netflixचा टायम मेळटा हांवूय तशें. पळयना, सो So when I see a movie, I see how it is directed and stuff. Yeah, So when you see, you take inspiration for acting and stuff, or what, you watch it for fun, leisure? नो हांव न्हू ते फना खातीर पळयना. म्हाका न्हू स्टोरी मिन्स, म्हणजे जेन्ना आमी हॉलिवूड मुवीज पळयता किंवा बॉलिवूड मुवीज पळयता, प्रत्येकाची जी डायरेक्शन स्टायल आसता, प्रत्येकाचो जो प्लॉट आसता तो वेगवेगळो आसता, आनी त्या प्लॉटा कडच्यान खूब कितें तरी शिकपाक मेळटा. लायक प्रत्येक प्लॉट जर तूं त्या एंगलान पळोवपाक गेलो न्ही जाल्यार शिकपा सारकें खूब आसा. जेन्ना तूं फन एंगलान पळयतलो तेन्ना तूं एन्जॉय करतलो, बट जेन्ना तुका शिकपाक जाय म्हणून पळयतलो तेन्ना तूं खूब कितें शिकपाक पावतलो. सो हांव नेटफ्लिक्साचेर किंवा खंयचेर मुवी आसा ती शिकपा खातीर पळयता. Yeah, I think when you are like tired and you're watching like chill, तेन्ना तूं शिकपाक पळोवपाना. I think, I don't know, I'm just assuming. येस, तेन्ना हांव शिकपाक पावचें ना. And there are many creators who have, there are many your fans who have been saying that tu content घालना आणि stuff. So why is it like people are like, tu घालताले तेन्ना they were like Yeah, supporting you a lot, right? And then Yes. now you're out of the. सेम टायम मेळना, किंवा खंय तरी अशें सारकी, म्हणजे कितें जाता, हांव 9-10 कॉलेजीन गेलें, म्हाका ट्रॅवलिंग काणकोण टू फोंडा ट्रॅवल करचें पडटा. सो 6 सुमार जेन्ना बसीन बसलें ते हांव 9:45 थंय पावलें. सो 9:45 मागीर आमची कॉलेज 4:30 काबार जाली. थंय सगळें टायम मेळना, कॉलेजीन सगळें हें करता म्हटल्यार शिकता, देन नाटक करता, प्रोडक्शन आमची प्रोडक्शनां चालू आसता. सो तेन्ना टायम मेळना. सो 4:30 आमचें जेन्ना सोंपता कॉलेज तेन्ना परतून 5ची बस धरून घरा पावता म्हणजे 10 जाता. सो half of Sayukta life is gone in traveling. आयताराक सुद्दां म्हाका केन्ना केन्ना ट्रॅवल करचें पडटा. So as your bio says, right, you are a poet, writer. So what kind of writing do you do? हांवें न्हू एक नॉवेल बरोवपाचें ट्राय केलें, देन अर्दें बरयलां हांवें, बट बरयतलें. When was this? Like केन्ना बरयतालो तूं? हांव न्हू 7th आसलेलें तेन्ना हांवें म्हाजी फर्स्ट पोयम बरयल्ली, आनी ती हांवें स्कूल एसेंब्लीक वाचलेली. सो म्हाका न्हू खूब जाणांनी क्वेश्चन केला की तूं ज्यो कविता बरयता त्यो तुका
तो तुजें कितें तुका तें कितें गॉड्स गिफ्टेड आसा की तुवें तें बिल्ड केलां. हेचें आन्सर म्हाकाच खबर ना की हांव कशें कविता बरोवंक लागलें. सो जेन्ना हांव कविता बरयता तेन्ना कितें तरी सुचता आनी मागीर हांव बरयता. आय रायट अबावट रिलेशनशिप्स, कशे रिलेशनशिप्स आसता. देन हांवें एक बरयलेली ती एक म्हाजी एक नवीन हांवें एक प्लेस बरयला म्हणजे एकांकिका बरयला चुकबूल म्हणून, जंय हांवें बरयला की एक वुमन आनी मेलाचो एक रिलेशनशिपा बद्दल एक बारीकशी एक ती स्टोरी लायन बरयला. सो म्हाजे पोयम्स आसतात तो वेगवेगळ्या टॉपिकांचेर असतात. चड अशें हांव रिलेशनशिप्सांचेरूच बरयता, म्हणजे ह्युमन एंड मॅन रिलेशनशीप तेजेर म्हाजे चड कविता आसता. More based on relationships. No, human behavior. Human behavior. Yeah. Okay. मिस assumption कुछ गलत हो गया, माफ कीजिएगा. ओके. आणि आता कमिंग बॅक टू कंटेंट क्रिएशन, एज वी वर टॉकिंग, यू मस्ट हॅव कम अक्रॉस कंटेंट क्रिएटर्स नाव हू आर पुटिंग आउट videos who are non-actors, right? And there are actors who are really good but they are not putting out the content. Why is it so? Like कॉन्ट्रोवर्सी हो जाएगी. ओके. सो आमच्या गोंयानूच आमी पळयता की जायते जाण कंटेंट घालता आनी दे आर गूड. तेमी एक्टींग करता, तेमी जायते बरें बरें कंटेंट आमकां पळोवपाक मेळटा. बट जेन्ना न्हू कितें म्हणटात ते की खंयचोय कंटेंट क्रिएटर जेन्ना एक्टींग करता न्हू कंटेंटान तेन्ना आमी डिफरन्स करपाक शकता. मतलब आतां आमचे कंटेंट क्रिएटर्स सांगता बिरू किंवा आपल्याच प्रसाद, हे जेन्ना एक्टींग करता तेंची एक्टींग आणि बाकीची कंटेंट क्रिएटर्सांची एक्टींग ही डिफरन्स आसता. बिरू आनीक आपल्याच प्रसाद म्हाजे सिनियर्स, ते म्हाज्या एक क्लास चड शिकता, म्हणजे 1 year जास्त आसा. ते इन्स्पिरेशन घेता पण सांगना हांगा. तेंची इन्स्पिरेशन घेता. एक्चुअली दे आर she won't share here but she takes inspiration. या दे आर व्हेरी गुड एक्टर्स. सो तेंच्या कडच्यान शिकपा सारकें खूब आसा. ते आयकून फूल पॉडकास्ट पळया टिल एंड. ओके. सो तेंचे कडच्यान म्हणजे ते आमी डायरेक्टली पळोवपाक शकता की खंयचो एक्टर म्हणजे नॉन एक्टर्स आसता ते कशी एक्टींग करता आनी एक्टर म्हणजे जो कोण एक्टींग करिना तो कसो एक्टर करता. जेका पळय खरें एक्टींग बाबा आवडटा, ताका एक्टींग करपाची उमेद आसा जाल्यार प्लीज तुमी एक्टींग शिका. कारण बाबा यू आर बॉर्न विथ स्पेशल टॅलंट, कोणाकूय मेळना तो. सो तांकां जेंकां कोणी उमेद आसा पळय न्ही तेणी एक्टींग शिकपाक जाय. एटलिस्ट ट्राय तरी करपाक जाय शिकपाक. It is not like they are not putting out good content. They are putting out good content. Okay, but only thing you can differentiate, right? You can, but there are actors who are really good, but they are not putting out the content. That is what I wanted to say. Yeah. So, do you feel कि theater acting is or theater actors are underrated? Yes. काही कडेन अंडररेट जाता. लायक थिएटर आर्टिस्ट म्हणून हांव सांगता. हांव जेन्ना तुका सांगलें हांवें की हांव जेन्ना सांगता की हांव थिएटर करता म्हणून तुका कितें गो बेजार येना म्हणून हो क्वेश्चन म्हाका डायरेक्टली विचारलो वयता. इवन म्हाका अशेंय जालां खुबदां की जायते जाणांक दिसता की थिएटरान कांय स्कोप ना. जायते जाणांक दिसता की कितें करता ही थिएटर, हांकां बेजार येना. तांकां सगळ्यांची जी मेंटेलिटी आहा ती खंय तरी जायते जाणांची मेंटेलिटी अशी आसा की थिएटरान कांयच ना. कित्याक म्हाका खबर ना, बट तांकां दिसता मे बी थिएटरान कांय ना. बट हांव सांगता की येवन पळया थिएटरान खूब कितें आसा, खूब कितें नवें शिकपा सारकें आसा. पूण तुका हाव वील यू मार्केट युअर सेल्फ और हाव वील यू मेक पीपल अवेअर दॅट काय बाय यू आर अ गुड एक्टर अदर दॅन डुईंग अ एक्टिंग ॲट दॅट लेवल where you're practicing, there people might know you, but if you want to get that exposure, what is the other option? म्हाका न्हू कितें करपाक जाय, म्हाजे जे प्लॅन्स आसात फ्युचर ते अशें आसा की म्हाका न्हू स्वताची थिएटर अकादमी ओपन करपाक जाय, जेणे करून हांव जायते जाणांक जेंकां खरीच एक्टिंगान आवड आसा, खरें बाबा कोणाक खरेंच दिसता मना पासून की एक्टींग करची, आपूण बाबा एक्टींग हें करियर चूज करचें, तेंच्या खातीर म्हाका एक अकादमी ओपन करपाक जाय. आनी न्हू जायते जाणांक कितें आसता की तांकां एक्टींग करपाक जाय बट तांकां सपोर्ट आसना किंवा सोसायटीची जी आसा ताका लागून ते खंय तरी फाटीं आसता. सो ताका लागून म्हाका अशी एक थिएटर कंपनी ओपन करपाक जाय जंय असल्या लोकांक सपोर्ट मेळटलो जेंकां कोणूच सपोर्ट करिना. सो ताका लागून खंय तरी हांव कितें करपाक शकता, जें कितें एक्टींग करता तें
जायते भशेन एक्सपोज जातले आनी म्हाजे जे विचार आसात ते बरे भशेन लोकां कडेन पावतले. लायक हांवें तुका सांगलें की हांव रायटूय करता, सो म्हाका कितें जें बरोवपाक जाय, हांव जेन्ना कितें प्ले बरयतलें, म्हाजी जी एक्टींग कंपनी आसतली किंवां थिएटर कंपनी आसतली तांकां डिरेक्ट करतलें आनी म्हाजे जे विचार आसात ते लोकां पर्यंत चड बरे तेन्ना पावतले जेन्ना तो प्ले तांकां समजतलो. ओके, लायट बीन सेटअप करपा हांव येता तर आनी कॅमेरा ताका वयता. Anurag and Kunal have already got some, client work here. Talking about acting, what was something that, sparked the acting in you? Like, सो म्हाजी स्टोरी एक ल्हानशी. सो एट द एज ऑफ 3 म्हाका हांव फर्स्ट टायम स्टेजीचेर चडलें. म्हणजे हांव तेन्ना एक खंयचो तरी एक रोल आसलेलो, तो म्हाका याद ओके. how you'll remember? You were 3, right? ओके, बट हांव म्हाका मम्मा सांगता की एट द एज ऑफ 3 हांव स्टेजीर चडलेलें. सो कितें जाल्लें की हांव जेन्ना ल्हान आसलेलें तेन्ना हांव स्टोरीज आयकले शिवाय न्हिदना नासलेलें. म्हाका स्टोरीज आयकपाची खूब संवय आसलेली. सो म्हाजी आजी आसा ती म्हाका न्हिदच्या पयलीं स्टोरी सांगताली आनी खंय तरी ती म्हाका स्टोरी आयकपाची इतली उमेद जाली की जेन्ना हांव फर्स्टाक सेकंडाक पावलें तेन्ना हांवूय स्टोरी सांगपाक लागलें. सो साने गुरुजी किंवां शेणै गोंय भावे 2 कथामाला जातात गोंयान, तांकां हांव वचपाक लागलें आनी तेन्ना म्हाका थंय प्रायजीस मेळपाक लागली. सो खंय तरी म्हाजें एक्टींग जें करियर आसा तें त्या म्हाज्या आजे कडच्यान स्टार्ट जालें. आनी म्हाका सगळ्यांत चड म्हाका सपोर्ट केलो तो म्हाज्या माय डॅड. सो मिन्स कशें आसतालें की जेन्ना म्हाका प्रायज मेळटालें तेन्ना सगळे जाण ताळे वाजताले, बट जेन्ना म्हाका प्रायज मेळनाशिल्लें न्हू तेन्ना ते ताळे वाजयताले कित्याक दुसऱ्याक जेन्ना तेंचें अशें म्हणणें आशिल्लें की तुका प्रायज मेळ्ळो हें तेंचे कॉम्प्लिमेंट्स, हे तेंच्यो ताळयो हे प्रायज मेळटले कॉम्प्लिमेंट्स. बट म्हाज्या खातीर जेन्ना तुका टायम मेळना, म्हणजे सॉरी टायम मेळना, प्रायज मेळना एंड तूं नर्वस जाता किंवां तूं हर्ट जाता. हांव खूब हर्ट जातालें जेन्ना म्हाका प्रायज मेळनाशिल्लें तेन्ना खूब हर्ट जातालें. तेन्ना ते सांगताले की जेन्ना तुका प्रायज मेळना न्हू तेन्ना तूं खरें जिखलें, कारण तुवें तें वचून परफॉर्म केलें. हेजे इतलें चड अशें हेज्या इतली बरी थिंग आनी कांयच ना. थंय वचून भिनासतना कितें तरी परफॉर्म करप, लोकां मेरेन आपलो विचार पावोवप, हें सगळ्यांत चड बरें. सो म्हाका म्हाजे डॅड, मम्मा आनी आई, म्हाजी आजी, तेंचो म्हाका चड सपोर्ट मेळ्ळो ह्या थिएटरान करियर करपाक किंवां चूज करपाक. थिएटरान म्हाजी आवड निर्माण जाली ती त्या फील्डा साकून. पर मैं रोती थी, मैं जब मुझे प्राइज़ नहीं मिलता था ना, मैं रोती थी. बहुत रोती थी. और अभी वो है मेरे को. You have that? Yes. You go on depression, Yes. मतलब so you half of the photos you take after the events, or what is like she likes to pose more of serious, that's why I'm asking. No. I hardly see you smile in the photos. I think you're building a one category, like I'm this kind of actor. ना, आतां कशें जाता म्हाका न्हू 2 जेन्ना हांव फोटो काडटा पळय न्हू तेन्ना 2 म्हाका अशें कितें थॉट येता ना, म्हाका 2 कॉम्प्लिमेंट्स मेळटा की तूं जेन्ना अशें एटिट्यूड पोज करता तेन्ना बरें दिसता, दुसरो म्हणटा तूं स्मायल करता तेन्ना बरें दिसता. बट सो म्हाका कितें पोज करूं म्हण कळना. सो हांव जेन्ना एक हांव स्मायल करून करता, एक हांव एटिट्यूड मारून करता. सो खंयचो बरो येता तो हांव करता. अशें तें. येस, क्वायट डीप थिंकींग तूं केन्ना प्रोफायल पळया तेजे आनी देन यू लेट हर नो वॉट इज रायट वॉट इज रॉंग. एनिवेज, आतां तू यू वर्क विथ डिफरंट एक्टर्स, रायट? सो हाव डिफिकल्ट ऑर इजी इट इज टू वर्क विथ डिफरंट को एक्टर्स? नो, not easy. Not easy. Not easy. I'm telling you, no, not difficult. I thought. No, not easy. म्हणजे प्रत्येकाची एक्टींग स्टायल जी आसा ती डिफरंट आसता. लायक इवन खंयचो आतां आमकां कितें जाता, वेगवेगळो डायरेक्टर आसता तेजी स्टायल जशी डिफरंट आसता पळय डिरेक्ट करपाची, तशी प्रत्येक एक्टराची एक्टींग करपाची स्टायल डिफरंट आसता. केन्ना केन्ना न्हू तेजी एक्टींग म्हाका लायक जायना, म्हाजी एक्टींग तेका लायक जायना. सो मातशें अशें कितें तरी अशें अर्ग्युमेंट्स जातात, कितें तरी मातशें. म्हणजे हांव विडियो करपी की स्टॅनिस्लावस्कीचेर आनी तो कोणाचे दुसऱ्याचेर विडियो करपी. सो तेन्ना मातशें अर्ग्युमेंट्स जातात आनी तेन्ना लायक. बट खरें सगळ्यांत इम्पॉर्टंट गजाल ही की को एक्टर्सां मदीं किंवा आपल्या टिमी मदीं एकवट आसपाक जाय. टीमवर्क इम्पॉर्टंट आसता. केन्ना एक्टींग करतना टीमवर्क एक खूब इम्पॉर्टंट आसता. जेन्ना जर टीमवर्कच ना न्हू जाल्यार तो प्ले जावपाकच पावना.
ओके. सो आमच्या कॉलेजीन सुद्दां जेन्ना आमी एक्टींग करता कितेंचें प्रोडक्शन करतात न्हू तेन्ना आमी एक कडेन बसून टिफीन खाता. अशें आमचो सर आसा विजय कुमार सर, ते अशें म्हणटा की जेन्ना आमी एकट्यान बसून जेवण करतात किंवा कितेंय खातात पळय न्हू तेन्ना खंय जी नातीं आसतात ती चड घट जातात आनी रिलेशन्स सारकी बरी भशेन बिल्ड जातात. नाती म्हणल्यार रिलेशन्स चड बरी आय थॉट सम कायंड ऑफ एनर्जी फ्लोज ओवर रायट. तुम्ही जेता तेन्ना सम एनर्जी अशें व्हांवता आनी यू नो एवरीबडी गेट्स कनेक्टेड एंड स्टफ. रिलेशनशीप बरी बिल्ड जाता. म्हणजे पळय आतां तूं जेयता किंवा कितें करता तेन्ना तूं तुजें बसून ते मागीर तुवें जें टिफीन हाडला तें तूं दुसऱ्याक शॅर करतलो. सो शेअरिंग इज केअरिंग तें जालें. मागीर तुमी खूब उलयत म्हणजे जेवतना तोंड चालूच आसता, सगळे जाण उलयता आनी म्हाजें तर चड चालू आसता कारण हांव इन पर्सन सांगता चड बडबडटा. आय एम व्हेरी टॉकेटिव्ह. ओके. सो तें चालूच आसता. सो सर म्हणटात की जेन्ना आमी एक कडेन बसून जेयतात किंवा कितेंय तरी एक्टिविटी करता ती चड बरी जाता आनी रिलेशनशीप बरी भशेन बिल्ड जातात. So at that time there are no people like who are using phones and all when they eat. No. कोण फोन यूज करिना. It is not allowed or it is like कोणच यूज करिना. कोणाक करचोच दिसना मे बी. कोण अशें म्हणजे आतां फोन सायडीन आसता बट कोणाक तो असो हातान घेवन अशें हें करचें दिसना. सगळे जाण आपल्या हितून आसता वा आपले खंयच्यो खंयच्यो स्टोरीज चालू जातात. एकदां कितें जाता आमचे सरय आसता आमचे बरोबर जेवपाक. सो तो ज्ञान दिता मागीर बसून म्हणजे because he is there and he'll share his experience, right? या Suppose you work with some co-actor and you meet them for the first time and there is some awkward thing, so how well it goes, like it takes time to or you are like, is there any technique what is taught to just get comfortable? इट टेक्स टायम. लायक आतां पळय हांव तुका केन्ना मेळूंक नासलेलें. फर्स्ट हांव आयलें तेन्ना हांवूय ऑकवर्ड जाल्लें. Yeah, but we have been interacting sometimes at least, but suppose on this set तूं वयता and it is a complete different person you have never met आणि हो आनी कोण म्हणटा तसं कोणा वांगडा दिला एक्टींग तशें बीन सपोज येता बट यू हॅव टू एक्ट वेल यू नीड टू स्मायल एंड ऑल तशें हाव यू. सो फर्स्ट कितें करप की तेचे कडेन मातशी फ्रेंडशीप करप. म्हणजे जेन्ना एक्टींग जेन्ना खंयचोय ते दोगी जाण स्ट्रेंजर्सच आसता बट जेन्ना हें चालू जाता एक्टींग चालू जाता तेन्ना ती हळू वळखपाक लागता आनी देन मागीर सगळें सेट जाता आनी तेंचे सेट जाता. तेंची सेट जायना म्हणजे ते केमिस्ट्री सेट जाता न्ही फॉर दॅट. मागीर तेमी रोल इजिली करपाक पावता. म्हणजे रिलेशन्स जे आमकां स्टेजीचेर दाखोवपाचे आसतात न्ही ती स्टेजीचेर तूं तेन्ना दाखोवंक शकतलो जेन्ना तुमच्या दोगां मदली जी केमिस्ट्री आसा ती सारकी जातली. जर तूं म्हाजो दुश्मन हांव तुजें दुश्मन जाल्यार तूं स्टेजीर कशें सारकें दाखयतलो. खंय तरी ती दिसता स्टेजीचेर सुद्दां. तूं बाबा कितें सॅड आसा जाल्यार ते स्टेजीचेर दिसता की तूं सॅड आसा. तुमच्या दोगांचें पटना जाल्यार तें दिसता स्टेजीचेर. तूं म्हणजे मे बी कोण जो तितलो जो प्रोफेशनल ना ताका दिसचें ना बट जो कोण प्रोफेशनल आहा ताका कळटलें हेंचे दोगांचें पटना दिसता बी म्हणून. हां एका कार्ड ना जाल्यार तेका कार्ड एक तर एका काडा ना तेका काडा. इवन डायरेक्टर सुद्दां तशेंच करता फर्स्टाक की तेमी न्हू खुबशे डायरेक्टर अशें करतात. तेमी जेवण घेतना एक कडेन बसतात ना जाल्यार चाव घेतना एक कडेन बसतात जेणे करून हें रिलेशनशीप बिल्ड जातात. Suppose on this set if the director is not seeing that energy coming out from the actors मागीर कितें करता तो करा ना जाल्यार भायर सरा तशें ना तेन्ना तो समजयतलो. तेन्ना तो आपलो एक्सपिरियन्स आपले एक्सपिरियन्स शेअर करतलो. पयले आपूण कितें म्हणजे आपले जो एक्सपिरियन्स आसा तो आमचे मेरेन कसो बरे भशेन पावतलो तें सांगतलो. देन थोडे विडियोज दाखयतलो कितें कितें अशें म्हणजे अशें की तेजी एनर्जी बिल्डअप करपाक तो हेल्प करतलो. What if you are sad that day and you have to play a happy role? So तुझो रोल आसा but that day you had a breakup आणि taking to the extreme breakup जावना. ओके. सो हे खूबदां जाता की कशें म्हणटात की एक्टर्साक न्हू सदां मास्क घालून भोंवचें पडटा. लायक इवन हांव सॅड आसा जाल्यार सुद्दां न्हू म्हाका न्हू एक्टींग करची पडटा. म्हाका तो हॅप्पी रोल करचें पडटा. म्हाजें खूबदां हें जाता. म्हाका न्हू खूब म्हजे मूड स्विंग्स खूब जाता. हांव पुरो म्हाजे 2-2 मिनटांनी मूड चेंज जाता. सो केन्ना कितें जाता हांव जेन्ना खंयचोय प्ले करता तेन्ना म्हाजो मूड ऑफ जाता आनी हांव खंय तरी सायडीन बसता. बट खंयचो सर येतलो समजायतलो किंवा अशें जाता की जेन्ना मूड ऑफ आसता बट जेन्ना तूं त्या ग्रुपान वयता त्या ग्रुपांतल्यान तूं तेंचे कडेन उलोवंक लागता तेंचे कडेन आपले शेअर करपाक लागता तेन्ना तूं सॅड आसा हें तूं विसरूनच वयता. सो तेन्ना सान हांव सॅड जालें आतां रोल करपाक शकता. तुका एक कॉन्फिडन्स येता जेन्ना तूं तेंच्या बरोबर उलोवंक लागता किंवा आपले
ते आसा ते तेंच्या बरोबर शेअर करपाक लागता. सो बट एक्टर इज टू फेस्ड, ताका सदांच मास्क हे घालचेच पडटा. No, because I have experienced like sometimes I'm really worried, tensed, and when we are on the podcast, I'm like, chalo, shuru ho jate hain." So पण thoda उलयता तेन्ना तू विसरता आसतलो. Yeah, of तेच यूज करप म्हणजे बाबा तू घरा वचून जेव्हा कितें ते विसरता म्हणजे yeah. Then you go back home and you cry. Yeah, What you an episode. So that was part 1 of the episode, and I hope you enjoyed listening. If you are up for a treat, then definitely check out the other episodes on the channel. Also, don't forget to listen to us on Spotify, Apple Podcast, and on other social media platforms. Until then, take care, and we see you in the next one.